पोर्तुगेज गोंया येवचे आदी हांगाच्या लोकांच्या तोंडार कोंकणी घोळटाली. ती बरोवंक कोणूच वापरिनासले. जेजवीत आनी फ्रांसिस्कन मिशनरींनी कोंकणी बरोवची पयली परंपरा गोंयांत सुरू केली. तांणी गद्य म्हणजे ताका आमी इंग्लिशीन प्रोज म्हणटाव कोंकणींत बरयलें आनी पद्य ताका आमी इंग्लिशीन वर्सस म्हणटाव मराठींत बरयलें हाचे इतिहासीक पुरावे आजून आसात. 16व्या शेंकड्यांत गोंयांत चिमटीभर लोकांक वाचूंक आनी बरोवंक येताले आनी तांणी कोंकणींत कांयच बरोवंक ना. पूण मोडी व हळे कन्नड लिप्यांनी मराठी बरयली हाचे भरपूर पुरावे आमकां मेळटात. गोंयची सुटका जावचे आदी गोंयांत कोंकणी म्हणल्यार रोमी लिपयेंत बरयलेली कोंकणी अशें सकट मानताले. रोमी लिपयेंत बरयलेले कोंकणींत कोंकणी भाशेचे खाशेले आवाज आनी हेर गूण सांबाळून दवरल्यात. तिचें प्रमाणीकरण जालां आनी तिचो वापर समाजीक संस्कृतीक साहित्यीक धर्मीक आनी हेर मळांनी जाता. चिमटी परसूय उणे लोक त्या वेळार नागरी लिपयेंत कोंकणी बरयताले आनी तेच ती वाचताले. उरलली गोंयची पर्जा वाचताना आनी बरयताना चड करून मराठी इंग्लीश आनी रोमी लिपयेंतले कोंकणीचो उपयोग करताली आनी आजून करीत आसा हाचो उल्लेख टॉमाजी बाबान हाच्या आदींच केल्लो आसा. विविध भासो वापरून सयत गोंयचे परचे मदीं एकवट आनी मायाभोग आसलो. राजभास कायदो पास जालो आनी त्या कायद्यांत कोंकणी म्हणल्यार देवनागरी लिपयेंत बरयलेली कोंकणी हे वाक्य जोडले आनी तिका पयलो जागो दिलो. मराठीक दुसरो जागो दिलो. रोमी लिपयेंतले कोंकणी मात राजभास कायद्यांत कांयच मान दिनासतना तिका जाती जाती भायली करून बाटायली आनी अशी तिचेर अनीक केली. रोमी लिपयेंतली कोंकणी वापरपी हेच मातयेंतली मनशां आनी ह्याच गोंय राज्याची नागरिकां आसून सयत आपल्याच घरांत घरच्याच मनशांनी तांचो घात घेतलो. रोमी लिपयेंतले कोंकणी हक्कान जो मान मेळूंक जाय आसलो आनी राजभास कायद्यांत जे स्थान फावो आसले ते नाकारले. चिमटीभर स्वार्थी आनी घातकी मनशांनी गोंयच्या समाजाच्या काळजाचे कुडक्यान कुडके केले आनी वर्सांचे एकवटाचे पूल मोडून उडयले. ही अनीत काडची आनी रोमी लिपयेंत कोंकणी उरची आनी फुलची ह्या उद्देशान दलगाव कोंकणी अकादमी स्थापन करची पडली. जे बी हांवें 1980 वर्सा पणजे पियेदाद इन्स्टिट्यूट हांगा ओंपले ते आतां व्हड झाड जालां आनी आज DK1 20 आनी 4 वर्सां भरतात. हांव 20 आनी 4 इतल्यानच म्हणटा, 24 म्हणूंक येना अशें कांय न्ही. हांव 20 पर्यंत मात्र मेसता, मागीर साध्या लोकां भाशेन 20 1 20 2 20 3 30 1 30 2 अशेंच म्हणटा. ते पळोवन काळीज खुशालकायेन भरोन येता वो आमकां सक्तांक खुशेचो दीस. ह्या खुशेच्या दिसा आमी देवाक दिनवासूया आनी एक निर्धार करुया. आमच्या शिकपाची भास खंयचीय आसूं पूण आमच्या तोंडार आनी आमच्या घरांत सदां कोंकणी उरूं. इंग्लीश आमच्या शिकपाची आनी आमच्या पोटाची भास जायत पूण कोंकणी आमच्या काळजाची आनी आपलेपण सांबाळची भास हे आमी मानून घेवया. मराठी उलोवपी मराठी, गुजराती उलोवपी गुजराती, कोंकणी उलोवपी आमी कोंकणी हे सत आमी विसरूंक फावना. आमचे भारतीय परंपरेंत आनी क्रिस्तांव धर्मां सयत 5 आंकड्याक खूब म्हत्व आनी मान आसा. देखीक पंच, पंचपांडव, पंचभूत, पंचखाद्य, पंचधातू, पंचकोण, पंचगव्य, पंचमुखी, पंचमेळ, पंचरंगी, पंचप्राण, पंचमहापातक, पंचपाळे, पंचामृत, पंचारत, पंचेंद्रिया, 5 खंड, एका हाताची 5 बटां, दाविदाचे 5 फातर, तेरसाचे 5 खण, इगर्ज मातेचे 5 उपदेश, बायबलांतले सुरवातेचे 5 ग्रंथ इत्यादी इत्यादी. 5 आंकडो म्हत्वाचो आनी मानाचो जाल्ल्यान गोंयचो एक नागरीक म्हणून दलगात कोंकणी अकादमीचे बी ओंपलेलो आनी तिचो पोस्ट केलेलो एक कोंकणी शेतकार आनी ती अकादमीचो पयलो वांगडी देखून हांव आज रोमी लिपयेंत कोंकणी बरयतले आनी वाचतले परजेच्या नांवान 5 मागण्यो मनोहर बाबा मुखार दवरता. तांच्यो कांय मागण्यो घेवन
ne am iat o tale mare păci gărăt n-am, te magne pura jătă, să am bărpur tale mare. Dar te cai magne gheon, am tanca, ace adi petla, ulas vayam ba, atate sarkes, anche ujir, monor baban, virodi pakshache, fudari astana, parvare, secretariatan, asche, aple kachere, ani uprant, vayam ba vacha, zalmandisa, vernecha, kesarwal anga, zalale karyavali vadar, sabe mazar, ashe mundale asa. Mazo paksh, satte rai no zalar, romili pintle kokni, au nyay melon bitlo. Mozo paksh satte railo zalar romili pintle kokni au nyay melo ditlo tancha kamak ani tancha khandarasche varte jababdarek lagun ghadiye tanka ata aplya sutrachi visar padlya jay ya varsha te mukhel mantri jatas tanka ek patra barun tancha putrancho ame tanka udas karun dila ani kay magne par tanche mukar dovarlya romilipi action front tarfe tanka betun amche magneo tanche mukar mandlyat tancha putachi balaiki bari naslela vela tancha puta pasot ave ek padri mhanun devalagi khas magne kela ani karit asa ye sagle matin daro av yo amche panch magneo pratyan ata tanche mukar dovarta magni kramank ek kala academy dar varsha konkani ani marathi pustaka gatir inam deta romili pentla kokni pustaka khatir veglo ek gat karcho ani inam deuche 1986 varsha mere romili pentla kokni pustakank vegla katant dorun ye inam meltale rasbas kaido pas satas romili pent parilela kokni pustakank inam deuche band kele ami ha vas utetas kokni khatir ekuch gat kela ani tatu nagri ani romili pani parileli pustaka ektai kele aka lagun romili pentla kokni pustaka kala academy che inam melana ani ye pude te melchena yach varsata romili pentla kokni pustaka khatir veglo gat karun ye inam deuche magni kramang do nagrili pentli kokni sambhalung sarkaran goa kokni academy sthapan kela marathi khatir 10 janachi marathi academy asa romili pentli kokni pude varuk 10 janachi darga kokni academy asa जो पैशांचो आणि हेर पालो सरकार मराठी अकॅडमी दिता तितलोच पालो सरकारान दलगत कोंकणी अकॅडमी दिवचो मागणी क्रमांक तीन गोयांत तियात्र एक व्यवसायिक माची पणजे तियात्र करून कला अकॅडमीचे एकूच साल असा आणि वर्षभर तियात्र करून ते मेळना तियात्र नाटक आणि हेर माचे वयल्यो कार्यावळी वर्षभर पणजे जावचे खातीर एक आधुनिक दर्जाचे रवींद्र भवन पणजे प्रास लागी बांधचे तसेच मापश्या एक रवींद्र भवन वेगळी बांधचे मागणी क्रमांक चार गोयच्या इस्कॉलांनी नागरिली पेंटली कोंकणी मराठी उर्दू फ्रेंच पोर्तुगेज संस्कृत कन्नड आणि हिंदी भाषो शिकपाची सोय असा आणि आता पेपराचेर वाचता रशियन भाषा शिकवची म्हणून खंय कांय जणांची मागणी असा येच तरेन पहिली ते बारावी मेरेन जांका रोमिली पेंटली कोंकणी शिकोंक आणि शिकोंक मन असा तांका सरकारान मान्यताय दिवची पहिले क्लासी खातीर डिकेन तयार केलेले पुस्तक असा उरलेली पुस्तकां तयार करून दिवक आम्ही तयार असा मागणी क्रमांक पाच राजभास कायद्यात रोमिली पेंटले कोंकणी आस्पान घेऊची आणि 20 आणि 5 वर्षापासून चरून आलेली अनीत काढून उडवची या आमच्या पाच मागण्या भितर पहिल्यो चार मागण्यो मानून घेऊक सरकाराक वडलीशी आडकड आसची ना पांचवी मागणी मातशी कठीण मुळाव्या शिकपाचो कठीण प्रश्न हिकमतीन सुटावो केलेल्या चाणक्यात असल्या शिटूक पावण्याच्या आमच्या मुखेलमंत्र्यान मन केल्यार आमची पांचवी मागणी व्यवहारांत हाडूक असाध्य न्हय गोयांत बरयलेली कोंकणी उरूंक जाय जाल्यार रोमी लिपी गरजेची देखून परजे तर्फे हांवें केलेल्या पांच मागण्यांचेर आमच्या मुखेलमंत्र्यान उक्त्या मनान विचार करचो आनी फावो तो निर्धार घेवन रोमी लिपींतली कोंकणी वापरतल्यांची काळजां आनी मनां जोडून घेवची आदल्या मुखेलमंत्र्यान दिगंबर बाबान रोमी लिपींतले कोंकणी खातीर तीन पावलां मारली मनोहर बाब
तुम्ही आता 5 वाला नमस्कार मुझे पर एक भीत नका हक जाय तान नका मान जाय तुमची फकत उतरा नका तुमची आमका कामा जाय आमचो हक आणि नीत घेऊक जो निर्धार तुम्ही घेऊक असा तो घेऊक देव तुमका बळ धीर आणि आशीर्वाद देऊ हेच म्हजे मागणे कैतान बाब तुम्ही रोमी लिपेंतली कोंकणी वापरतले परजेचे प्रतिनिधी आमच्यो मागण्यो सरकारान वेगी करण्यांनी दाखोवंक तुम्ही तुमचो तेंको आणि तेच बरोबर हेर आमदारांचोय सहकार आमच्या मुखेलमंत्र्याक घडोवन दियात म्हजे तसल्या ल्हान मनशाक आणि कोंकणीचो सोद वावर करपी जेजवीत पाद्रीक आयचे कार्यावळीचो मानाचो सैरो व येदो व्हडलो मान दिलेले डीकेचे वावरपी समितीचो हांव उपकारी समेस्ता देव बरें करूं आणि मोग आसूं दोनच्या काही जाण आसत आसा तांकां दिसता हांव थंय बसून म्हाका भरपूर आतां अडचणीन कसो आयलो हांव अडचणीन येना तेंच सांगूंक सोदता की फादर प्रतापान जें सांगलां ताणें तें 5 मिनटांच्यान सांगलां हांव तें 5 वर्सां आसा म्हाका ताणें कशें करपाचें हांव कितें सांगलां पयलेंच वर्स ऑफिस वचून दिवया